की 39A आसा तेजेर आमी डिस्कशन करतले आनी तेजेर कितें आसा तो निर्णय घेतले म्हणून. पण ते बिलाचेर कांयच डिस्कशनूय जावना, ते बिल हाडूंकय ना. दुसरें बिल आमचें आसलें ते खाजन लँडाचेर. जशें मनोजान तुमकां सांगलें कितले गरजेचे खाजन लँडाचे विशय आसा तो. आनी खाजन लँडा खातीर 18,000 हेक्टराची जमीन जी आसा ती प्रोटेक्ट करपा खातीर हें बिल आसलें. तिसरें आमचें बिल द एग्रीकल्चर लँड प्रोटेक्शन बिल, जितून परत एकदां आमी आमचे एग्रीकल्चर जागे जे आसा ते प्रोटेक्ट करपाचे म्हणून आमी तितून घातलेले आसा. चवथें बिल जे आमी पळयता की पंचायत राज एक्टा अंडर अमेंडमेंट हाडपाचे आनी जे मेगा प्रोजेक्ट आसा ह्या मेगा प्रोजेक्टाच्या लिस्ट ग्रामसभेत उलोवंक मेळटलें अशें हें चवथें बिल आसलें. पांचवें बिल आमी जेन्ना पळयता तें म्हटल्यार गोंयच्यो ज्यो न्हंयो आसा ते कन्जर्व करपाक, उदक कन्जर्व करपाक लागून गोवा रिवर कन्जर्वेशन एंड मॅनेजमेंट बिल जे आसा तें आमी घातलेलें. आनी आमचें जें लास्ट बिल आसा तें म्हटल्यार परत एकदां द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बिल जें आमी गेले ते फावटूय घातलेलें. तितून आमी परत म्हणटा की आमचे जागे जे आसा गोंयचे जागे आसा ते प्रोटेक्ट जावपाक. आतां स्पिकरान सांगलें, मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें हें तुमकां दितलें म्हणून. तितून इतलेंच कळटा की हो जो सरकार आसा हो एक नंबरचो फोटींग सरकार जाल्लो आसा. कित्याक जेन्ना आमी शॉर्ट डिस्कशन घातलें ते शॉर्ट डिस्कशन दिवना आनी जी बिलां 6 बिलां म्हटल्यार ह्या बिलांच्या फाटल्यान कितलोसो काम आमच्या कितलेशे एक्सपर्ट्सांनी केल्लो आसा, आमच्या पार्टीच्या मेंबरांनी केल्लो आसा. आमकां कितलेशे बरे मागपी जेंच्यांनी ह्या बिला बद्दल सांगलेलें आसा तेंचें जें काम आसा तें फाटीं मारलें. रात दीस म्हटल्यार 2-2 वर्सां पासून लागलेले आसा एक बिल रेडी करता म्हटल्यार. जी मेहनत थंय वचोन ग्रावंडार वचोन लोकां कडेन अंडरस्टँड जावन ही मेहनत जी आसली ह्या बिलांची आसली. आनी ही बिलां इंट्रोडक्शन स्टेजीर वचून हाडूंक ना. म्हटल्यार फाल्यां तें डिस्कशन जावन तांकां जाय जाल्यार तेजेर मेजॉरिटी आसली ती भायर मारपाक शकताली, पण तेंच्यांनी डिस्कशनार वचून हाडूंक ना. म्हटल्यार इतल्या लो स्टँडर्डाचेर आयज हो सरकार गेल्लो आसा. दुसरे स्टेटी आमी पळयता की दुसरे स्टेटीचे जे असेंब्ली सेशन्स आसा ती चालूच आसा. थंय बायपोल आसा, जावं ते महाराष्ट्र आसूं, जावं ते कर्नाटका आसूं, जावं ते नागालँड आसूं, जावं ते त्रिपुरा आसूं, जावं ते गुजरात आसूं, ह्या सगळे स्टेटीन बायपोल इलेक्शन आसा. पूण आमच्या म्हटल्यार आमच्या गोंयानूच असो डिफरंट कॉन्स्टिट्युशन लागता. आमचो देशाचो जो कॉन्स्टिट्युशन संविधान आसा त्या संविधानान आमकां हक्क दिल्लो आसा आनी ह्या हक्कान आमी फुडें वयता. आनी आयज हें कड्डेल करून आमच्या गोंयकारांचेर हो अन्याय ह्या बीजेपी सरकारान केल्लो आसा. आमी पळयलें की एप्रोप्रिएशन बिल जें आसा जितून गोंयचें बजेट जें बजेट 30,194 करोडाचें बजेट आसा. हें बजेट जें आसा तें प्रोसिजर म्हटल्यार डिबेट जायनासतना, कांय आमी डिबेट करिनासतना, कांय सांगिनासतना, उलयनासतना हें बजेट धक्क्याक पास केलें. 21 बिलां जीं आसा ती बिलां प्रायवेट मेंबर बिल जी आसा ती दिल्ली ती इंट्रोडक्शन करची म्हणून मागलेली. तितूंतले सगळ्यांकून चड बिलां जी आसली ती हांवें घातलेली. 6 बिलां आमी घातलेली आनी 6 बिलांतली म्हटल्यार जी 6 बिलां घातल्या ती गोंयचे आयडेंटिटी, गोंयचो जागो आनी गोंयचें उदक जें आसा हें प्रोटेक्ट करपा सारकी बिलां. आमचें जें पयलें बिल आमी घातलां तें म्हटल्यार TCP एक्ट अमेंडमेंट, जितून आमी 39A जें आमकां प्रॉमीस केल्लें सगळीं बिलां घालपाचो कारण कितें आसलो. कित्याक एक आमकां सगळे गोंयकारांचो एकूच हेतू आसा. आयज तुमी पळयता आसतलो गांवांनी हो मुवमेंट चालूच आसा. गोंयच्यो जमनी काबार करता. कित्याक काबार करता? रियल इस्टेट हाडपाक सोदता. वयता थंय आयज रियल इस्टेट डेव्हलप जाता, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जाता आनी हो आवाज जो आसा हो गोंयकारांचो आवाज, जो गोंयकारांचो आवाज आमी विधानसभेत पावोवपाक सोदता. आनी जेन्ना आमी विधानसभेक हो आवाज पावयता तेन्ना ह्याच विधानसभेत जे आमी घोशणाक जेन्ना हांव बसलों आझाद मैदानाचेर जावं TCP डिपार्टमेंटान गेलो, एक जो हेतू आसलो तो 39A जे आसा ते स्क्रॅप करपाचो. जेन्ना आमकां आश्वासन दिलें की शॉर्ट डिस्कशन आमी एक घेवपाक लायलें, एक हाफ एन आवर शॉर्ट डिस्कशन, विजय सरदेसाय सांगता तुमी उलय म्हणून. हितून कितें दिसता की जेन्ना एक प्रोटेस्ट करता, सगळे एकटे रावन प्रोटेस्ट करता आनी एकटे रावन आमी डिमांड करता की बाबा हे जे आसा बिलां आसा ती घेवची, दुसरे जे असेंब्ली कटेल करची, न्हू बजेट सेशन जें आसा बजेट समज जायना जाल्यार फुडल्या एका वोटन अकाउंट घेवन पास करची. आयज अशें करून आमचें बजेट जें आसा तें बजेट फूल बजेट पास केलें. तेजेर कांय म्हटल्यार 30,000 कोटीचें बजेट जें आसा तें 30,000 कोटीचें ऑन द स्पॉट पास करून उरलें, डिस्कशनूच ना. आनी जो स्पिकरान स्टँड पयलो घेतलो मागीर वचोन फळेरान कितें जालें, मागीर कितें उलोवप जालें, तो उलोवप जावन स्पिकर येता 2.5 सुमार येतात, स्पिकर टोटल चेंज जालो, स्पिकराचो स्टँड चेंज जालो. आयज स्पिकरान खरें म्हटल्यार कॉन्स्टिट्युशनल जो स्टँड आसा तो आपलो घेवपाक जालो. आयज कस्टोडियन ह्या सभागृहाचो आमचो स्पिकर, सो मान्य स्पिकरान तो स्टँड घेवना, तो एक वाटेन रावलो, तो ऑपोजिशनाचे आयकोप वचून सोदनासलो, आयकोपाक रेडी वचनासलो. आनी आयकना ते कोण आमकां एक सायडीन तेन्ना भायर उडयले, आमकां मार्शल आउट केले, आमी 6 जाण आमदार आमकां भायर मारले. सो जेन्ना अशें घडटा तें इतलेंच कळटा की हो सरकार स्पिकराकूय मॅनिपुलेट केलो, स्पिकराकूय प्रेशरायज केलो आनी स्पिकरान आमकां पयलीं फुडल्यान भायर मारले आनी मागीर हें जें बजेट बील आसा हें बजेट बील पास करून उडयलें. आमी हेजी जी दखल आसा ती माननीय आमचो गव्हर्नर आसा हेजे कडेन वयतले
हेजे कडेन मांडटले कित्याक आर्टिकल 175 आमी मागतले गव्हर्नराकडे की तुवें इंटरव्यून जावचे आनी एक स्पेशल सेशन घेवचे कित्याक ही बिलां खूब गरजेची आसा तशेंच गोंयचे विशय कितलेशे विशय आसा ते डिस्कस जावपाक जाय सो आमी आमचे पार्टी डेलिगेशन जे आसा ते गव्हर्नराक मेळटले अंडर आर्टिकल 75 आमी आमचो रायट आमचो अधिकार जो आसा की एक स्पेशल सेशन कॉल आउट करचें जितून ही बिलां जी आसा इंट्रोड्यूस जावची जे करून आमचे गोंय जे आसा हे गोंय आमकां उरतलें हे आमी करतले आनी लास्ट जेन्ना आमी पळयता की गोंयांत 39A विशय गोंयभरांत चालूच आसा जी प्रॉमिस ह्या सरकारान केल्ली ह्या मुखेलमंत्र्यान केल्ली की पयलीं म्हटल्यार शॉर्ट डिस्कशन हाडटले जावं 39A उलयतले भासाभास करतले आनी स्क्रॅप करपाचे हे आमचो तो डिमांड घातलेलो तेच्या बाबतींत तेंच्यांनी कांयच करूं ना दुसरे जी कंप्लेन्स आमचे जे प्रोटेस्टर आसले तेंचेर कंप्लेन्स घातल्यो त्यो फाटी घेवच्यो आमचे करता गांवांनी भायर सरता पूण हो सरकार जो आसा हो सरकार आमची इकॉलॉजी आसा ही इकॉलॉजी प्रोटेक्ट करपाचे कांय सपोर्ट करिना सो आयज आमकां कळोन येयल्लें आसा जे खूब जाण आमकां म्हणटाले की हे जे आसा ते एसेंब्लीन घालचे एसेंब्लीन मांडचे त्या एसेंब्लीन ह्या सरकारान आनी हेचे आमदार जे आसा इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा हे सगळे फितूर जाले हे सगळ्यांनी आवाज काडूना हे सगळे ओगी रावले आनी गोंयकारांक काबार करपाचो प्रयत्न हो सरकार करता हांव मागता गोंयकारां कडेन की आयज टायम येयल्लो आसा आमी सगळे एकजूट जावपाचे आमी सगळे गोंय जे आसा ते फुडल्या पिळगेक दवरपाचे एक काळजा आनी मनांतल्यान एक तुमचे कडेन सगळ्या कडेन रिक्वेस्ट करता की आमी आयज उबे रावना गोंया खातीर आमच्या आवय खातीर नाल्यार फुडली पिळगी जी आसा ती आमकां तोंबतली आमकां आमचे तोंबडे मारतली की बाबा तुमी करताले कितें आमी फुडें सरतले आमी आवाज करतले परत एकदा हो मुवमेंट जो आसा तो परत एकदा आमी आनी फुडें व्हरतले तेजी अपडेट आमी तुमकां ल्हव दितले पण हें जे आयज काल जाल्लें आसा ज्या तरेन असेंब्ली सेशन कटेल केले आनी फुडें केन्ना असेंब्ली घेवची ना ती गॅरंटी ना कित्याक आख्खो बजेट जो आसा तो पास केलो हितून इतलें कांयच कळटा की हो सरकार गोंयकारांक भियेल्लो आसा हो सरकार गोंयचो आवाज जो आसा तो आवाज दामपाक सोदता आनी बॅक फुटार गेल्लो आसा आनी तेकाच लागून मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी म्हटल्यार आमच्या पूर्ण कॉन्स्टिट्युशनाक पालन करिनासतना हें कटेल करून हेंच्यांनी लोकांचो आवाज जो आसा तो आयकुपाचो मात्तूय प्रयत्न केलो ना आनी हेंकां धडो शिकोवपाचो टायम आयज आमकां येयल्लो आसा सो परत एकदा गोंयकारांक मागता की आमी एकजूट रावया आनी गोंय वाचोवपाक लागून फुडें या देव बरें विरेश म्हाका एक सांग पळय जे कोड ऑफ कंडक्ट लागला पळय साऊथ गोवाक लागला सो साऊथ गोवान 20 कॉन्स्टिट्युन्सी येता सो जर फाल्यां एश्युरन्स दिवचे पडले जाल्यार 20 कॉन्स्टिट्युन्सीक एश्युरन्स मेळचे ना सो तेज्या खातीर कटेल केला पळय मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आसा पळय तेचो कॉन्स्टिट्युशनान खंय हें बरयल्लें ना की बाबा मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट असेंब्ली कटेल करपाची कटेल